Sir, I rise to support the amendment to the motion of thanks to the Honorable Governor address. Speaker Sir, ज्या प्रमाणे आमचे गव्हर्नरान ऑनरेबल गव्हर्नरान जो एड्रेस केलेलो तेजे भितर आमचे ओबीसी रिजर्वेशन इन पंचायत पोल्स हेजे बद्दल कांयच उलोवप जाल्लेलें ना. कित्याक आयज खूब दूख लागता कित्याक जी पंचायत इलेक्शनां आयज पर्यंत जाल्लेली तेजे भितर सदांच ओबीसी रिजर्वेशन आसलेलें आनी हे ओबीसी रिजर्वेशन आयज पर्यंत चालूच आसलेलें आनी हेज्या बद्दल आयज परिस्थिती अशी जावन पडलेली आसा कित्याक आमकां ओबीसी रिजर्वेशन ह्या फावटी पंचायतीक इलेक्शनाक आसतले काय ना आसतले हेजेर आजुनूय खंय तरी दुबाव आसा. त्याच प्रमाणे गोंयची आमची सगळ्यांत व्हडली इंडस्ट्री जेचेर आमचे आख्खो गव्हर्मेंट जावं आख्खे गोंयचे लोक जावन डिपेंड आसताले ते म्हणटा ती मायनींग इंडस्ट्री. आयज मायनींग इंडस्ट्रीचेर केन्ना स्टार्ट जातली रिस्टार्ट जातली हेच्या बाबतीन सुद्दां आमच्या गव्हर्नर स्पिचा बाबतीन कांयच उलयलेलें ना. कित्याक आयज ही इंडस्ट्री बंद जावन आयज ऑलमोस्ट 10 वर्सां जावपाक गेलेली आसा. आयज जे हे इंडस्ट्रीचेर डिपेंड रावलेले लोक आयज अक्षरशः अशे त्रासान पडलेले आसा. आजून सुद्दां लोकांचे लोन क्लियर करूंक शकना. बँकेन तेंची प्रॉपर्टी अटॅच केल्लेली आसा. जे वर्कर्स आसले ते आजून पर्यंत आपल्या सर्वायवलाक लागून त्रास काडटा. अशे कितलेशे इश्यूज आसा. त्याच प्रमाणे अशी इंडस्ट्री जी मायनींग जी गोंयचो एक बॅकबोन म्हणून आमी जाणा आसलो ती गव्हर्मेंटान खंय तरी ही परत रिस्टार्ट करपाक लागून एक फर्म डिसिजन घेवचें पडटलें आनी ही मायनींग इंडस्ट्री म्हाका दिसता रिस्टार्ट जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे खंयसरूच मेन्शन केल्लें ना गव्हर्नर स्पिचान क्रायम अगेन्स्ट वुमन. आयज आमी पळयता आख्खे गोंयभर गोंय म्हटल्यार आमचें एक पिसफूल स्टेट म्हणून आमी सगळे जाण जाणा आसले. आयज इतले ट्युरिस्ट इतले लोक गोंयांत येता कित्याक लागून एक गोंय म्हणटा ते एक पिसफूल स्टेट. गोंयान क्रायम जायना. गोवा म्हणटा ती सेफ म्हणटा. बट आयज पळोवपाक गेले जे क्रायम रेट्स वाडलेले आसा स्पेशली ऑन वुमन्स. आयज जे रेप्स मर्डर डेकॉयटी रॉबरी हे असे कितलेशे आसा इश्यूज आसा जे वाडत आसा आनी हेज्या लागून आमकां दिसता खंय तरी गरज आसा सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाची. सगळ्यांनी मेन्शन केल्लेलें आसा हांगा जितल्यांनी उलयला जे आमचे सोशल वेलफेअर स्किमाचे जे विडो पेन्शन जावं सिनियर सिटीजन जावं डिसेबल जावं गृह आधार जावं लाडली लक्ष्मी जावं बाकीची खुबशी स्किमी आयज ही स्किमी जी गव्हर्मेंटाची आसा ती आयज अक्षरशः लोकांक ही स्किमी मेळना. हेजो बेनिफीट मेळना. आयज कितलेशे आमचे जाणटे लोक आमची विधवा बायलां आमचे जी घरांत जी हाऊसवायफ आसा ते हे स्किमीचेर डिपेंड आसा. आयज हेंकां 6 म्हयने जाले 8 म्हयने जाले हेंकां खंय तरी हे स्किमीचो बेनिफीट मेळना. तेंच्या अकाउंटान हे पयशे येयना. हेन पयलीं आमी हेजेर आवाज उठयलेलो. इलेक्शनाच्या पयलीं गव्हर्मेंटान हेंकां पयशे थोडेशे दिवन क्लियर केल्लेले आनी इलेक्शन जाल्या उपरांत परत आतां ह्या लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. लाडली लक्ष्मी तर अशें जालेलें आसा गेली 2 वर्सांसून जेणे एप्लाय केले ते सुद्दां अजून क्लियर जाले ना पेंडींग आसा. सो मागता मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर बेगीनच्या बेगीन हेंच्यांनी लक्ष घालची ही स्किमी आसा ती क्लियर करून दिवची म्हणून. त्याच प्रमाणे आयज आख्खे गोंयभर हो विशय चल्लेलो आसा ट्रिटमेंट प्लांट गार्बेज प्लांटीचो जे आयज सगळे कडेन वयता ते आमी पळयता कित्याक कचऱ्याची धेर जावन पडलेली आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागोवान सड्यार भागात आमचो एक ट्रिटमेंट प्लांट आसा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. आयज थंय तुमी मुद्दाम येवन पळयले जाल्यार स्पिकर सर असो हीप जावन पडलेलो आसा थंयसर डेली उठून जी गार्बेज टन ते 15 टन 15 टन दिसाक थंय गार्बेज येता आख्खी आमच्या मुर्मागोवा तालुकाची. जी 15 टन थंय येता तेंचे कडेन कॅपेसिटी ना
आणि तेंचे कडेन ती कॅपेसिटी नासल्या कारणान ती डेली ती एक्युमुलेट जावन जावन आयज थंयसर दोंगर जावन ती सगळी रस्त्याचेर येवन थंयसर MMTCची बिल्डिंगी आसलेली ती गार्बेज इतल्या वयर जाल्यार ती बिल्डिंग त्या गार्बेजीच्या पोंदाक दाबलेली आसा. अशी आयज ती परिस्थिती आसा. मागता की मिनिस्टरा कडेन बाकीचे हेजेर लक्ष घालचे कित्याक थंयसरूच सायडीक आमचे MPDचें हॉस्पिटल आसा. लोक ते पेशंट जे एडमीट जाता तांकां जो ते ट्रिटमेंट गार्बेजीचो असो वास येता कितें लोक थंयसर ट्रिटमेंट घेवपाक वयता ते आनी दुयेंस जावन भायर येता. कितें हे वासान लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागलेलो आसा. हे हॉस्पिटला कडेन पर्यंत उरलेले न्हय, आख्खे आमचे सड्याचेर जितलो भाग आसा सडा जेटी बोगदा हांकां सगळ्यांक हो डेली उठोवन आमी हो थंयसर त्रास काडटा. म्हाका दिसता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान पळयलेलें आसा ते कित्याक जेन्ना तो स्विमींग पुलाचें इनॉग्रेशन करपाक थंय येयलो जाल्यार ताका सगळ्यांनी ते दाखोवन दिल्लेलें की बाबा थंयसर ती गार्बेज प्लांटाक लागून त्या वासाक लागून आमचो स्विमींग पुलाचो जो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स आमी बांदलेलो आसा ताका सुद्दां खंय तरी आमकां ते त्रास जातले म्हणून. तेच प्रमाणे आयज हे गोवोरमेंटान उत्तर दिल्लेले की आमी 10,000 जॉब्स दितले म्हणून युथांक. खुबशे यूथ हे आशेन हे गोवोरमेंटाच्या फाटल्यान रावले इलेक्शनाक आनी तांकां दिसलें की आमकां जॉब मेळटले म्हणून. जशें इलेक्शन जालें आयज हे 10,000 लोकांक जे जॉब्स दिला ते आयज लोकांक जॉब्स ना. आयज हे गोवोरमेंटान फटयलेलो आसा हे युथांक. सो मागता हे जे प्रॉमीस केलेले आसा ते 10,000 जॉब्साचे हे लोकांक जॉब्स मेळचे म्हणून. आयज आख्खे गोंयभर भोंवताना सगळे कडेन वयता थंयसर आमकां पोर्टल्स मेळटा. उतार दिलेले कितें फ्री पोर्टल्स आसतले म्हणून एक पोर्टल आसपाना म्हणून गोंयांत आयज वयता थंयसर पळयलें जाल्यार आयज लोकांचे इतले एक्सिडंट जाता, इतले लोक त्रासान पडलेले आसा हे फक्त पोर्टहोलाक लागून. मागता आमच्या PWD मिनिस्टरा कडेन बेगीनच्या बेगीन हे लक्ष घालून हे बाबा लोकांक हेची बरी सुविधा दिवची. कित्याक मेन म्हणटा ते 2 व्हिलरांक जे त्रास जाता आनी स्पेशली हे पावसान रस्तो खंय आसा, होणकुला खंय आसा आनी उदक खंय आसा हे लोकांक कांयच कळना. लोक खंयच्या फोंडान पडटा, खंयच्या त्रासान पडटा, गाडी घालता ते सुद्दां कळना. अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. सो हे ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे आमच्या गव्हर्नरान खंयसरूच मेन्शन केल्ली ना आमच्या नॅशनल गेम्साच्या बाबतींत. जी नॅशनल गेम्स आमची गोंयांत जावपाची आसलेली तेज्या बाबतींत सुद्दां खंयसरूच उरलेलें ना. आतां अशें आयकपाक येयलेलें आसा ती कितें गुजराताक व्हरपाची आसा म्हणून काय गेली म्हणून आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक खबर आसतलें. सो हेज्या लागूनय खंय तरी म्हाका दिसता हेजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचो थनमर प्रोजेक्ट पॉवरचो इम्पॅक्ट गोंयाचेर कितें आसतलो हेज्या बद्दल सुद्दां कांयच उलोवप जाल्लेलें ना. सगळ्यांक इम्पॉर्टंट टॉपीक जो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लागता मुर्मुगांवान हो डबल ट्रॅकिंग, हो आमचो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन वाया वॉटर, हो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन जो रस्त्या वयरसून वयता ट्रकांनी वयता तो जो कोल थंयसर स्टॉक जावन रावता आनी हेजो जो पोल्युशन आसा तो आख्खो आमची कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुर्मुगांव वास्कोकार आनी तशेंच आख्खे मुर्मुगांवचे तालुकाचे लोक खाता. आयज हो आमचो एक इम्पॉर्टंट विशय आसा कित्याक हेजेर आयज पर्यंत गव्हर्मेंट कांयच उलोवना. आयज स्पिकराक सुद्दां म्हाका दिसलें की हेजेर हो गोवाचे जो कोल पोल्युशन आसा गोवा आमी मुर्मुगांव पोर्ट म्हणटा ते कोल हब करपाक सोदता पळय हेजेर म्हाका खंय तरी दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमी पळयलेलें आसा थंयसर जी आमच्या मुर्मुगांव तालुकान स्पेशली मुर्मुगांव वास्को जी दुयेंसां वाडलेली आसा पोल्युशनाक लागून, जे लोक आयज अस्थमा भुरगीं आमची जी धाकटी भुरगीं जल्माक येता तांकां अस्थमाचो हो कॉमन विशय जावन पडलेलो आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. सो अशे लोकांक जर त्रास जाता आनी अशे जर प्रोजेक्ट हाडटा आनी हांकां जर खंय तरी बॅकींग मेळटा गव्हर्मेंटाचो जाल्यार म्हाका दिसता हे योग्य न्हू. आयज थंयसर मोरीन डॉल्फीन आमचे आसा मुर्मुगांवान. हे मोरीन डॉल्फीन 2 आनी 3 केन्नाच कोल्ड हँडलिंग करपाक दिवंक जायना म्हणून आमी सांगलेलें आनी हे 1000 गेल्या सेशनान 2021 एश्युरन्स दिल्लेले CMान कित्याक मोरीन डॉल्फिनाचेर आमी करपाना आनी 2020 पर्यंत तांकां लायसन्स दिल्लेलें. आतां गेल्या म्हयन्याक पयलें जाल्यार ते लायसन्स रिवोक केला आनी आतां तांकां परत परमिशन दिल्लेलें आसा आनी मोरीन डॉल्फिनाचेर कोल्ड हँडलिंग चालू जाल्लो आसा. जेन्ना आमी वचून चॅरमॅनाक मेळ्ळे वचून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर तेणें सांगलें आमी फक्त 1 लाख पर सिजनाक आमी तांकां हें दिल्लेलें आसा म्हणून परमिशन. बट थंयसर हांवें तांकां दाखोवन दिल्लें कित्याक ऑलरेडी थंयसर 2 बोटी येयलेली आसा म्हणून.
सो हे इश्यू हांव उलयता साहेब ते आमचे स्पीकर सर ते लोकांचे इश्यू उलयता आनी हेजेर आमकां दिसता ह्या गोवोरमेंटान हेजेर दक्कल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आयज जे उदकाचो इश्यू आसा आयज सगळे जाण उलयले उदकाचो. आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां उदक हांगा 24 वरांचेर सोडून दी. आमकां मुर्मुगांव फातोडीचेर सड्याचेर बागार बोगद्यार बागार जेटीर बागार फक्त 1 वर उदक येता स्पीकर सर. फक्त 1 वर उदक येता ते बीन सकाळचे फातोडीचेर 6 ते 7च्या भितर. तेच्या भितर लोकांनी आपली उदक भरून घेवपाचे फक्त 1 वर. बाकीचे 23 वरां म्हणटा ते उदक आसना. केन्ना अशें आसता चडान चड कितें 2-2 दीस 3-3 दीस उदकूच येयना. अशा लोकांची हाल जाल्लेले आसा. सो मागता PWD मिनिस्टरा कडेन तेणें ऑन प्रायोरिटी मुर्मुगांव तालुका मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सड्या बोगदा आनी जेटी एरियेचे जो उदकाचो इश्यू आसा पळय तो बेगीनच्या बेगीन आमचो सॉर्ट आवट जावचो. त्याच प्रमाणे आयज एसेन्शियल कॉमोडिटी जावं गॅस सिलिंडर जावं पेट्रोल जावं डिझल जावं इतले वाडलेले आसा हेजेर सुद्दां आयज खंयसरूच उल्लेख केल्लो ना. आनी गोवोरमेंट सुद्दां हेजेर फेल जाल्लेले आसा कित्याक गोवोरमेंट सुद्दां हेजेर कसलोच आमकां बेनिफीट दिना. आयज एक घरान जी एक बायल मनीस आसता ती आपलो तेजो आख्खो बजेट हालता जेन्ना अशें प्रायस वाडपाक लागला. गॅस सिलिंडराचो प्रायस आयज 1050 रुपीसाचेर पावलो. आयज पेट्रोलाचो 100राचेर पावपाक येयला. आयज जे एसेन्शियल कॉमोडिटी आसा वेजिटेबल घरान जी गरज लागता दाळ तेल हे सगळे वाडलेले आसा. हेजेर खंयसरूच कंट्रोल ना. हे गोवोरमेंटान खंय तरी पेट्रोलाचेर तरी वॅट दिवन हो बेनिफीट आमकां दिवपाचो उगडास करून दिता. जेन्ना एक्स चीफ मिनिस्टर आमचो पर्रीकर सर आसलो तेन्ना तेणें वॅटाचो तेणें प्रॉमीस केल्लो आनी तेन्ना तेणें वॅट दिवन पेट्रोल 60च्या वयर वयपाना म्हणून केन्नाच वयपाना गोंयांत म्हणून हे तेणें सांगलेलें. बट आयज ते फॉलो जायना. आयज आमकां 100 पेट्रोल 100 रुपया लोकांक आयज आख्खे गोंयच्या लोकांक पेट्रोल घेवचें पडटा. सो हेजेर आमकां दिसता खंय तरी दिवपाचें आसा. हांव म्हाजें भाशण सोंपयतना तुमकां सांगता आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा 100 पॉयंटाचे कित्याक सरकाराकूय 100 दीस जाल्लेले आसा. सो मागता आमी जेन्ना ते इतले इश्यूज आसा तेन्ना गोवोरमेंटान तरी गव्हर्नराक तरी फटोवपाचो न्हू ताका रॉंग स्पीच उलोवपाक दिवप ना. हे कितें फॅक्ट आसा ते तांकां सांगची गरज आसा गव्हर्नराक. आनी नेक्स्ट टायम जेन्ना गव्हर्नराची स्पीच आसतली ताका करेक्ट स्पीच दिवपाक लागूंक जाय. कित्याक नाजाल्यार अशें 100 न्हू फुडल्या फावट आमकां 200 पॉयंट घेवन एमेंडमेंट येवचें पडटलें तुमच्या फुड्यान.